मिटर बसोवप कोर्ट हायकोर्टाचे आदेश प्रमाणे आता जे डिफॉल्टर आसा जे मिटर बसोवना तेचे आमी ऑटोमॅटिकली कॅन्सल केल्या परमीट परत आमकां कोर्टान एप्लाय करपाक जाय की ते बसयता म्हणून कित्याक आमी फुकटूय दिल्ले आसा आमी हायकोर्टाचे पालन करपाक जाय म्हणून बेग्याचे बेगीन कंप्लाय करपा खातीरूय आमी हे डिसिजन घेयल्ले आसा की आमी फ्री मिटर तांकां दिवपाक जाय एक गणेश गिफ्ट कसो गणेश म्हणल्यार एक व्हडले फेस्टिवल सगळे गोंयांत मनयता ताका लागून आमी तांकां जाता तितले आमी गव्हर्नमेंट तांकां एकोमोडेट केल्ले आसा हेंय तांकां तरी कळना हांव नको कितें म्हणपाचें तें आनी हे जे म्हणटा ना आमचो पयलो डिमांड उरलो गोवा मायल्स स्पश्टपणे जेन्ना सांगिल्लें आसा गोवा मायल्साची परिस्थिती कितें कितें जातली तांकांय हांव मानता बरे भाशेन खबर आसा दे आर जस्ट ट्रायंग टू फायंड एक्सक्यूज हितून थोडेशे कुसलेले आपोल आसता तशे हे थोडे आसा तांकां फक्त जाय एक दिसा एकूच भाडें मारपाचें 5,000 10,000 चार्ज करतात जे कंप्लेन आमकां येताले ते आनी सुशेगाद मागीर रावपाचें ही आदली परिस्थिती गेली फुडले आमी गेल्ले आसा तेंची म्हणणी सडनली कोण येयलो ना एप येवपा जाय तेंय हांवें NIC जे बॅकएंड सर्विसीस आनी डेटा सर्विसीस प्रोवायड करता तांकां सांगलां बॅकएंड वन ऑफ द सर्विसीस वॉट यू हॅव टू प्रोवायड इज people should be able to book the taxi from the phone which is app based म्हणजे कितें फोनाचो एप डावनलोड कर आनी मागीर तूं बूक कर तेंय सोंपेपण मेळपा जाय फुडाराक तेंय जातलें खंयच्या संवसारांत ते थोडे जाण रावपाक सोदता म्हाका हेची मातशें पूण जाणवाय ना तरी आसतना आतां गणेशा आमी बुडयता तेन्ना सगळे वायट आहा ते आमी बुडयता आनी बरें चिंतना येता बरें कितें जाता हांव म्हणटा हे गोवा मायल्स हो तुम्ही भूत चोयता तो एका बुडया आनी सारखे रस्त्यार येया गव्हर्नमेंट तुमकां बरेच प्रमाणात पावलो आसा गव्हर्नमेंटान तुमकां जाय तें केल्लें आसा आमकांय मातशें सहकार दिया सरकाराक आनी तेन्नाच स्मूथली सगळे फुडाराकूय चलतले हांव तांकां सांगपाक सोदता सो युअर मिनिस्टर हॅज सेड की he will not allow the Goa miles to enter in the coastal belt and don't you think so the law and order situation will arise due to this that you please ask him I don't want to reply to that. I don't know whether such a thing is possible. Ultimately, policy decision is that everybody with a meter will be allowed to operate in the same manner in entire Goa. I don't think you can do this type of islanding anywhere. It is a wrong precedent being set. And I don't. We have not said it. It is your own minister, cabinet minister. तुम्हीच एक statement. So you please ask him. I don't want to join issue with him. You please ask him for the clarification how he is going to do. So, but is it possible, sir? Is it possible that they will not be allowed to be the Goa miles will not allow because the customer has a right, no? To he can book the. You have seen some of the taxi fellows themselves have been saying, no, we want a app-based taxi. At that point of time, what did I say? If you want an app-based taxi, then welcome Ola, Uber, everybody. Like it is in other states, let customer have the choice. No. Is it the case? I am again repeating one old thing what I had said in the assembly. Just because you have spent so much of money on big showrooms, is it the case of anybody that you should not buy going online from Amazon or Flipkart or any of these sites? And have the convenience of getting delivery at home. Same way in transportation. Ultimately, people should have the luxury of choosing what they want. But गोवा के लोक अजीब है म्हणून एक टायमा आमचे एक प्रधानमंत्री म्हणलेले तेका लागून अजीब है म्हणून आमी जास्त तांकां एकोमोडेट केला आनी फुडें खूब फुडें आमी गेला आमी एप बेस्ड टॅक्सी येवपाक दिवना ओला उबर येवपाक दिवना आतां फायनली तेणी सांगले आमी मिटर बसयता आमकडे बसोवपाक पयशे ना फ्री आमी दिले आनी हेजे फुडें तरी ते म्हणटा नॉट एक्सेप्टेबल then I think they will learn a lesson from the people only. People will judge them. कित्याक लोक तेंचे बरेचशे against आहात की ते असले स्टँड घेता म्हणून. So how many registered stand is there? How many registered stands are there in the Goa for the taxi? No, there are around 18,000 taxis which are registered in entire Goa. Stand. Stand or something? Taxi stand. No, taxi stand, they are notified stand. Even I remember, as far as the airport is concerned, that used to be a notified stand
at Vasco da Gama near the railway station. That was later on shifted to the airport. Similarly, everywhere else, whether any station or any main place, it is a stamp. पण हे कन्फ्युजन क्रिएट केला ते कोण क्लियर करतालो? तुम्ही कन्फ्युजन तुम्ही स्टेटमेंट काढता तुम्हीच कन्फ्यूज करतालो पण क्लियर कोण करता? हांव स्थिर रावलो आसा, माझी पॉलिसी सारकी स्टेडी आसा, हांव खंय वेवर जावना आनी जे बरे चिंतपी टॅक्सी लोक आसा आनी टॅक्सी वाल्यांचे नेतृत्व जे सारखे करता ते एप्रिशिएट करता. काल म्हाका कितलेशे फोन आयले, कॉंग्रॅच्युलेशन्स, वी आर व्हेरी हॅपी म्हणून. आणि आज तुम्ही सांगता ते परत सांगता नो गोवा माइल्स इज द कंडिशन. एटलीस्ट आय डोंट नो हाऊ दे कॅन, हू इट इज आय डोंट नो, अँड आय डोंट वॉन्ट टू नो ऑल्सो बिकॉज दॅट इज अ व्हेरी स्मॉल मायनॉरिटी हू आर आउट टू क्रिएट प्रॉब्लेम इन एनी केस. साधारण आपण आंदोलनाक वयता म्हणटाले ते, आंदोलनाक वयता म्हणटाले. हे जे हुणे ते आंदोलनाक गेला, हे जे हुणे ते हायकोर्टानूय गेला 4 पाटी, 4 पाटी कोर्ट केम डावन व्हेरी हेविली इन द लेटेस्ट पेटिशन. दॅट इज इट इज युअर वे ऑफ स्टॉलिंग इन्स्टॉलेशन ऑफ द मीटर म्हणून. मागीर कितें करपाचें म्हणजे एंटायर गोवा, एंटायर स्टेक होल्डर्स ऑफ टुरिझम शुड बी हेल्ड रॅन्सम टू दिस फ्यू पीपल who do not just want to understand what is the reality, and they want in effect what are they demanding? Protectionism. अरे monopolies trade practices act म्हणून असतले. monopolies आम्ही abolish केल्या decades ago, 2-3 decades ago. okay, open market free competition हाडले. ते खंयच्या संवसारान रावता? They want to be protected. गोंयकार म्हूण घे तूं 5,000 चार्ज कर, घे तूं एक ट्रिपी 8,000 चार्ज कर, तुका आमी विचारना. हे कितें आर्ग्युमेंट सुद्धा करप सारको न्ही. Goa Miles is ready to put these meters? Yes, of course. They have to. They have expressed their willingness to. सो फाल्यां समज तूं कुफुसा जाली आनी कितें झगडी बगडी जाली सो हेजो मागीर जिम्मेदार कोण? रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? तुमच्याच उतरांनी समज तूं हेका लागून माझी उतरां भायर सरला. कोण जाणा कोण तुम्ही जाणा कोण सगळे उलय कित्याक तुमीच उलयला. स्टेटमेंट तुमच्या फुड्यानूच जाला सगळें कालूच. पळय, हांव दुसरें कितें उलयता तेजेर हांव उलयल्यार प्रॉब्लेम तरी सॉल्व जाता जाल्यार हांव उलोवपाचो. हांव उलयल्यार समटायम्स ट्रूथ इज एट अ प्रिमियम. सो माय प्रिमियम शुड नॉट बी दॅट आय एम पेईंग टू इनवाइट ट्रबल फॉर एवरीबडी. दॅट्स नॉट माय नेचर. फ्री मीटर म्हणटा पळय न्हू, तो टॅक्सीवालो एजन्सी कडेन वचून डायरेक्ट फ्री काय ताका पयलीं भरचें पडटलें कशें रोखडेंच परत म्हणटा कितें? See, it will be free installation, including data charges and back-end services, whatever are there. It comes to 11,124. एक रुपया दिवपाची गरज ना. 234. 11234. 11234. It is easy to remember. पण पहिले भरले त्यांना पैसे रिफंड करतात. होय, पहिले कोण बोलला त्यांचे बॅलन्स आहा ती आम्ही त्यांच्या अकाउंटात ट्रान्सफर करतले. How is clear that thing that insurance saying that meter they are saying ki they will not get this Short circuit जायला See, meter I short will tell you, these are just excuses, lame excuses. Show me one place where after installation of meter a taxi has burned. These are lame excuses. We are not ready to accept these lame excuses. But insurance companies are not allowing, sir. Huh? Insurance companies are not. हाय एंड कार ते टेम्पर करपाक दिना. हाय एंड कार See, as far as high-end car means only Mercedes or Audi, this problem is there. How many taxis are there? Few in number, not even hundreds. Understood me? Few in number. So we are working out a solution to that as well. We will work out a solution. There is nothing that there is no solution to anything. हॉटेला भायर टॅक्सी स्टँड आसता पळय ते क्यू सिस्टमान ताका लिगल स्टँडिंग आसता तशें बी. See, तूं म्हाका एकदाच सगळें सॉल्व कर म्हणटा. अंडरस्टूड न्ही? जेवण कशें आसता, तूं सकाळीं ब्रेकफास्ट घेता, दनपारचें लंच घेता, मागीर एकदाच ब्रेकफास्ट लंच डिनर सगळ्याची वेवस्था कर म्हणटा. तशें जावपाना.